दिवचल पालिकेच्या मुखार आशिल्लो चिल्ड्रन्स पार्काकडेन दुर्लक्ष जाल्ल्याचे चित्र मुखार आयले। पालिकेन वाठार सुधारपाचो यत्न केला, तशेंच पावलां उबारून आता सध्या देखरेखी खातीर हो पार्क बंद दवरला। दिवचले आता सुसज्ज असो भुरग्यां खातीर पार्क मेळटलो हाची आस्त आसा। पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट। दिवचलेन आशिल्ले जे चिल्ड्रन्स पार्क आसा, भितर स्लायडर्स आसा, तशेंच झोपाळे आसा आनी ते एकूच गार्डन आसा दिवचले। एक आशिल्ले पयलीं ते सद्या बंद केला आनी कितकेशे वर्सां ते बंद आहा। फाटींत आमी दाखयल्ले थंय सगळीं झाडां बिडां वाडल्या, पूण दिवचलेन भुरग्यांक खेळपा खातीर आनीक गार्डन ना। हे जे गार्डन आसा ते दिवचलची जी म्युनिसिपालिटी आसा ताजे ओपोजिटूच आसा, पूण सद्या ताजेर नो अंडर मेंटेनन्स म्हणून बोर्ड लायिल्लो आसा आनी ते बंद केल्ले आसा। हे दोनूच दीस जाले तो बोर्ड लायला, पूण फाटीं भुरगे थंय खेळटाले, सायडीक स्कुलूय आसा, ते भुरगे येताले, तशेंच थोडे भुरगे ल्हान भुरगे थंय खेळपाक येताले, कित्याक थंय स्लायडर्स आसा, झोपाळे आसा म्हणून येताले। पूण जे झोपाळे आसा ते सामकेच तुटलेले आसा, तशेंच जे स्लायडर्स आसा तेजे पत्र्यांक कलम आयिल्ली आसा आनी ते सामके हे जाल्ले आसा, ते केन्नाय कोणाकूय लागपाक शकता आनी दुर्घटना जावपाक शकता। त्या खातीरूय हे मेंटेनन्स अंडर मेंटेनन्स अशें तेंच्यांनी दवरला। पूण दिवचले जी चिल्ड्रन्स पार्क आसा तेजी खुबशी गरज आसा, कित्याक लागीं जे भुरगे आसा तांकां खेळपाक एकूय जागो ना ल्हान भुरग्यांक। हे दुसरे जे आसा ते पयस आसा, 1-2 किलोमिटर फुडें, जे दिवचल मेन सिटीन खंयूच चिल्ड्रन्स पार्क अशें ना। त्या खातीर हे जे अंडर मेंटेनन्स म्हणून चिल्ड्रन्स पार्क केल्ले आसा ते बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी सारके करपाक जाय आनी जे स्लायडर्स आसा तेजे झोपाळे आसात ते सारके करपाक जाय। आनी एक गोश्ट आहा म्हणल्यार जे स्लायडर्स आनी झोपाळे केल्या उपरांत थंयसर जी म्युनिसिपालिटी तेजे ओपोजीट आसल्या कारणान तेजेर बऱ्यापैकी लक्ष तांच्यांनी दवरपाक जाय आनी ताचें मेंटेनन्स बरोबर करपाक जाय। पूण अशें जायनासतना ते तशेंच कितकेशे म्हयने आशिल्ले आनी जे आतां मेंटेनन्स अंडर मेंटेनन्स म्हणून बोर्ड लायला ते केन्ना सारकें जातलें हें खबर ना। पूण तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन सारकें करून भुरग्यांक ती सोय करून दिवपाक जाय, नाजाल्यार भुरग्यांक अशें खेळपाक दिवचल मेन सिटीन एकूय चिल्ड्रन्स पार्क ना। त्या खातीर हे जे चिल्ड्रन्स पार्क आसा जे 1-2 वर्सां पयलीं थंयसर स्लायडर्स घातिल्ले ते आतां सामके अंडर मेंटेनन्स आयिल्ले आसा आनी भुरग्यांक जर भितर खेळपाक तेंच्यांनी सोडले जाल्यार कितें दुर्घटना जावपाक शकता। त्या खातीर अंडर मेंटेनन्स असो तेंच्यांनी बोर्ड लायला, ही एक बरी गजाल आसा। पूण बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी हे सारकें करून जी सोय आसा ती भुरग्यां खातीर करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।